Like, subscribe, and get notified. Social activist and Vasco resident has called the barricading of the port area by putting metal sheets as ridiculous. Will it prevent coal dust from coming over the height of the metal sheets? She asked. Are they trying to hide their sins? She questioned. This is sheer madness, she alleged. Vasco railway station has become a coal station, she observed. No one can wear white clothes in Mormugao. The MLA does not live here and the coal dust even reaches Sangkol, posing a threat to the health of entire Mormugao, she said. वास्कोचे स्टेशन आमचे फक्त न्ही कोळसा व्हरपाचें स्टेशन जालां आनी कांय ना फक्त स्टेशन आसा ते कोळसा व्हरपाचें स्टेशन. जेन्ना हांवें 2000 केस घातलेली पळय कोळशाची, मसूरकर म्हणून मामलेदार आसले, आतां ते व्हडले ऑफिसर जाल्ले आहा, आनी तेंच्यांनी तेन्ना निर्णय दिल्लो की कोळसो आहा तो धांपून व्हरपाक जाय, तांकां उदक मारपाक जाय अशी म्हणून ऑर्डर जाली. दुसरी गजाल तेंच्यांनी सांगलेली त्या वेळार एमपीटीन प्रॉमीस केल्लें आमकां की आपूण सकयलसून वयर पर्यंत सगळीं अशीं झाडां लायतलो जेणे करून लोकांक हेजो कांयच त्रास जावचो ना. आज तुमी पळयलें, आमी तुमकां मदीं दाखयल्या ती भिंत, मदीं भिंत काडली, नेट मारले, सकयल मागीर ती आनी जाळयो मारल्यो आनी आतां तेंच्यांनी निमाणी हे घातल्या, हे पत्रे घातल्या. म्हाका एक सांगूंक सोदा की अशे पत्रे घालून पोल्युशन जावपाचें उरतलें, पत्रेचे अशें येवपाचें उरलें, अशें वयरसून येता तें कितें करप, वयरसून जें येता तें कितें करप, तो हेंच्यांनी खरें म्हणून जाल्यार ढगांत पत्रे घालूंक जाय आसले. हे पिशे वाडे वाडे अक्कल बुडे म्हणटा पळय ते अशे ढगांत खरें म्हणलें हेंच्यांनी पत्रे घालूंक जाय आसले जेणे करून वयर सुद्दां उडटा पळय ते आमचेर पडचे नासले. आमदारांक बोटव्या पर्यंत वगी रावता, ह्या लोकांची पळय ज्या लोकांक हानिकारक आसा, कित्याक आमदार हांगा रावत ना, एकूच रावतालो तो मिलीन, आनी आतां पळय आमदार आहा तो बेबो, तो खंय आहा म्हणून खबर ना, आनी वास्कोचो आमदार तो थंयच रावता, पूण तो एसी जाता, तो म्हणटा आपल्याक तितलो हें जायना, पूण इफेक्ट हो सगळ्यांक जाता. तूं पळयशी सांकवाळ पर्यंत मरे लोकांक हो त्रास जाता, बारीक कण तेजो येता, कळ्ळें तुका, आनी तो धूल तूं धवे कपडे घालून भोंवपाक शकना. आमकां वास्कोन तूं धवे कपडे घालूंक शकना. आतां एमपीटीन हे पत्रे घालून कितें दाखोवंक सोदता की भितूर पळय कर्मां चलता, भितूर तेंची जी कर्मां चलता पळय ती कर्मां लोकांक कळचें न्हू म्हणून हे पत्रे काय कित्याक